Fogala Filcus Galano, Amo Pada Paul Sequera, Pulpunya Fidu Subika, Tumka, Pranam Pateta, Tumka Pelitasa, Amja Patron Sam Paulo J, Tarke Fest, Dunaja Bisani no Tarke, Solvadis, Ayami, Angus Filcus Gara, I Taradis Nakaran Kata. ह्या विषयात इलोसोबी वर्दी म्हणून म्हाका बगले एका तरान एक फेस्ताची तयार आहे म्हणून आमी सांगेत कित्याक ब्रेस्तारा थांबून आमी नोवेल करता आनी ताचे पुनो ताचे पयले इंग्लिशी तयार केल्ल्या वेळार सगळ्यांक खांतो बाकी उमेदीन बरोवंक आमकां साध्य जाता त्या देखून थोडो विभाग दिवंक हांव संतोश पावता हांगासर सांग पावलो पणकुंजेकारांक मस्त मोगासो म्हणलें म्हाका कळून आयला आनी मस्त भक्त São Paulo tem essa, आणि São Paulo नी हांगासर मस्त अजापण केल्या हांगासर ह्या परिसरांत क्रिस्तांवांक तशेंच क्रिस्तांवांक मस्त भक्त आसा हांगासर फेस्त जाता आसतना अक्रिस्तांवांनी हांगासर वाते पेटोवच्यो मागणे करून घेवचे आनी दाखोवन सुको मान हें बरें पळयत आसतना सगळ्या पणकुंजेकारांक हो São Paulo एक आदर्श व्यक्ती म्हणलें म्हाका भोगता ते देखून फेस्त केवळ आमकां मात्र न्ही क्रिस्तांवांक बगार सगळ्या हांगासर जाती खातीच्या सगळ्या लोकांक एक फेस्त म्हणलें म्हाका भोगता आमी जाणावो आमच्या देशजींत São Paulo समर्पण दिल्ल्यो दोनूच फिरगत्यो आमची मनगडी फिरगत 100 वर्सां उतरली आनी एक देलांत पेट्रो म्हणून आसा विटला वार्डांत आसा ती आयल्या बाद आराम जाली तशी दोनूच फिरगचो आमच्या फिरगजेक खंडितान विशेष मान आसा आनी म्हाकाय हांगासर विकासा आयल्या वेळार म्हजें नांव पावलो म्हणटा आसतना म्हाकाय मस्त मोग पयलेंच म्हाका ताचे बरपां विशयांत म्हाका मस्त अभिमान आनी म्हाकाय मस्त प्रेरण ताचे वयल्यान सद्द हांवें वाचची त्या देखून हांगासर आयल्या उपरांत आनीक म्हजी भक्त आनी ताचे ते मान गौरव म्हाकाय चडला आनी ह्या फेस्तांतय म्हाकाय मस्त संतोश आसा São Paulo विशयांत थोडी संगत्यो सांगच्यो जाल्यार São Paulo जेजू जल्मल्यात त्याच वेळार जल्मलो इतलेशे चड निदान पुरो ताचे उपरांत ताच्याच जिविता विशयांत अपोस्तलांच्या पुस्तकांत अध्याय 20 आनी 2 वड 3 ते तो सांगता हांव दास म्हणल्यार कडेन जल्मलो ताच म्हळ्यार आतां तुर्की आसा थंयसर सिरिया पयलीं आसले थंयसर एक शहर आसलें थंयसर तो जल्मलो जुदेवाच्या कुटुंबांत तो जल्मलो आनी कामाल्यान म्हणल्या एका व्हडल्या गुरू थंय ताणें शिकप जोडले आनी अशें तो एक बरो शिकपी जुदेव जावन तो वाडलो ताचे उपरांत आमी जाणावो क्रिस्तांवाचो मठ वाडल्या वेळार खंडी जावन जुदेव धर्माक एक आडखळ जावन आसली त्या देखून ताच्या धर्मान करूंक तो दमास्कस वयता आसतना थंयसर सोम्याक तो भेटता ताचे उपरांत सोम्या मार्फत तो परिवर्तन जाता आनी ताणेंच सांगलें जावन आसा रोमांकरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 11 वड 13 हांव जावन आसा एक अपोस्तल हांवूय जावन आसा एक अपोस्तल उरले 12 जाण अपोस्तल जेजू संगात आसले वो ना जाल्यार वो म्हणटा हांवें तितलो वावर केला जेन्ना ते वावर केला त्या देखून हांवूय सोम्याचो अपोस्तल म्हणटा अशें ताका आमी अपोस्तल म्हणून ताका नांव आमी आपयता आनी ताणें जायती बरयलां म्हळ्यार तुमी जाणा न्ही 14 ताणें पत्रां बरयल्यात पवी सभेक खूब अपुर्बायेची बुडायेची पत्रां ताचे उपरांत ताणें सांगली 2 कोटेशनां म्हाका मस्त मोगाची तो म्हणटा गलासकारां बरयल्ल्या पत्रां ती 2 वड 20 थंयसर सांगता हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तशें क्रिस्त आतां तो एक जाता क्रिस्ताचे मिसांव आपल्याचे मिसांव क्रिस्ता खातीर हांव मरोंक तयार आसा म्हणलो एक विशय हांगासर ताच्या उतरांत कळटा तशेंच दुसऱ्या तिमोथेक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वड 7 थंयसर तो म्हणटा म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्याय म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो बोवाट हांवें सांबाळ्ळा आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरतलो आसा हो मुकुट निती सोमून सुबेदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो पळयात सोम्या खातीर कितलो ताणें वावर केलो त्या देखून आतां तो मुकुट म्हाका खंडी जावन सोमी दितलो म्हणून वसत आसो तितलो मोग ताणें जेजू खातीर दाखयला कितल्या करपाची उतरां पळयात आनी तेच भगवत मनशाक रोमा दोगदोणी आसली आनी ही दोगदोणी निरो म्हणलो राय आसलो ताच्या काळांत जाल्लें आनी 7 आनी 37 वेत ताची गोमटी कातन ताका माटयेर मारलें आनी अशें एक वीर
मार्टीर जालो म्हणले आमी समजत आहोत आणि ते फेस्त आमी परवा 20 आणि 9 तारखेन हांगा आयतारा आमी समारंभ करता आहोत असलो मान या सांताक फावो आता आमी हांगासर तारखेचे फेस्त म्हणटा तारखेचे फेस्त म्हळ्यार मार्टीर मेल्ल्याचे फेस्त केवळ जुआंव बाप्तिस्ताक मात्र ताच्या जल्माचे आणि ताच्या मार्तिराचे फेस्त आमी आचरण करता एकल्याचे मात्र उरले सगळ्यांचे मार्तिराचे तांचे मरण पावल्या दिसाचे फेस्त आमी आचरण करता त्या दिस ते सरकार गेले म्हणले एक चिंता दवरता त्या देखून सांव पावलो मार्तीर म्हणले फेस्त परवा सो सोमवारा दीस आमकां आमी आयतारा दीस आमी आचरण करता त्या दीस सगळी आमी फिरगज समुदाय जावन हे आचरण आमी करता आता ह्या फेस्ताक आमी कसली तयारी केल्या म्हणले थोडे सांगूंक हांव संतोष पावता येदोळसो आमी तयारी सुरू केल्या आमी सोमारा दीस हांगासर फिरगजेच्या सकल मालगड्यांक घरा कुमगार करून आमी दिला आता फाल्यां ब्रेस्तार थावनो आमी त्रिदुंबू आमी आचरण करता त्रिदुंब म्हळ्यार तयाराय 3 दिसाची फेस्ताक तयाराय आणि ह्या मारिफात आमी फेस्ताक तिगे लागशिल्ली तयारी आमी करतल्या सांगत आस इगज नितळ करूंक आसा सोनवारा दीस इगज नितळ करून फेस्ताक आमी तयारी करतल्या शुक्रार दीस घुमसारां आसतली ताच्या उपरांत लोक मोडतम दिता मेजीर माव दिता अशें फेस्ताच्या खर्चाक ते डिटेल्स आसात उपरांत फेस्ताच्या दिसा कसली तयारी फेस्ताचे मीस 10:30 वरांचेर आसतले 15 मिनटां पयले मानाच्यो वाती आमी दितल्या हे फेस्ताचे दिसाचे प्रधान ह्या जावन फादर मुल्ला शास्त्र सोतिरोत्तर माननीय बाप रिचर्ड कुबेलियो तो प्रधान ह्या जातलो सांगत आस थोडे वारण्याचे पाद्रा बियंपूर त्या दीस आयतार तांकां मीस आसा तरी थोडे सैरे पाद्रा आमचे लागीं येतले मिसाच्या पयल्या मिसा उपरांत आमच्या भुरग्याच्या पुरब्याचे बँड आसा तुमी जाणात आमच्या भुरग्याचे बँड बरें आसा म्हणलें त्या देखून त्या दीस भुरगीं बँडांक आनीक सोब आमकां दितले आमचे आलदार भुरगे आसात आमचे बरें गोवायर आसा तशेंच आमची लितूची सकड आपुरबायेन मांडावळ जाल्या लितूचो विशय जावन आसा कळनासतना मागया सांव पावलाच्या पावलान चलया म्हणून सांव पावलून सांगले की पयल्या तेसलोनिकरांक अध्याय 5:17 तो विशय आमी बरोबर नियाळ करतल्या तुमी जाणात हे वरस मागण्याच्या वरस न्ही त्या देखून मागण्याक संबंधाचो विशय आमी काडला मीस जाल्या उपरांत सगळ्यांक रिफ्रेशमेंट आसा हो इतलो विवर तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेता त्या देखून आमी सकड ह्या फेस्ताच्या कार्यात आमी वांटिली जावया तुमी गांवांत आसून पुरो तुमी परगांवांत आसून पुरो सगळ्यां मध्ये आमकां डान्स हो एक युट्यूब त्या देखून म्हाका कळीत आसा तुमकां वस्तू अभिरूच आसा फिरगजेंत एक जावन फिरगजे विशयांत जाणा जावन त्या देखून हें फेस्त आमचो भावार्थ वाडोवंदी आमची भक्त सोडोवंदी एकामेका आसो तो फिरगजेंतलो संबंध वाडोवंदी म्हणून हांव आशेता वेळारी आमी आमचे युट्यूबा मारिफात तुमकां मिसाचें बलिदान तुमकां भाग घेवंक आमी अवकाश करून दिता फेस्ता दिसी तुमकां तो अवकाश आमी करून दिता इतले विवर सांगूंक हांव संतोष पावता आतां हांगासर तुमी पळयतात आमचो सांव पावलो ताच्या एक ल्हानशें मागणें हांव करन बेजार करन निमाणें कर्तार करन एक बटवे एक समजण दिवचे कार्य आखर करता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन सतीच्या बापा सांव पावलो आमचो अपोस्तल सांगत आस आमच्या फिरगजेचो पात्रोन ह्या पात्रोनाक तुमी आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अंतर दिता ताचे तारखेचें फेस्त आमी आमच्या फिरगजेन आयतारा दीस आचरण करता आसतना आज ही एक तयारेची रीत आमी हांगासर चलयता हांगासर आसच्या ह्या इमानीचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल ही इमास तूं पवित्र कर आनी ह्या मारिफात तूं ताच्या मारिफात आमचेर आमच्या सर्व कुटुंबाचेर गांवांत आनी परगांवांत आसलेल्या कुटुंबाच्या सकल सांत्यांचेर आमच्या कार्यक्रमाचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल आनी अशें ह्या गांवांत सकल आमी क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव माया मोगान जियोवंक तूं आमकां प्रेरीत कर हे मागणें तुका आमी भेटयता तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पॉप सोबयासो सर्वपदवेदार ही बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा या इमानीचेर आणि आमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन निमाणे सांव पावलाक आमी गीत करूया Bagi wonder duk sang Paula
जिंतीलाच्या आपोस्ताला क्रिस्तासाक जाऊन तुका विसला सरसाई तुझी दिसां पावला बघेवन संपवला आमकां विनंती कर बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन.